Vijay, you have seen the magistrate report regarding the Birch night tragedy? No, I did not see it. But I find one thing very strange, that everything is being sought to be put on a sarpanch. When the government was sleeping, what are the powers of a panchayat? What is a panchayat? Panchayat is a body which is made lame by the government, because the 73rd constitutional amendment has actually been murdered in Goa. How can you put the entire blame on them? What was the police doing? रात के सदांच ते पार्टी चलताल्यो. पुलीस कितें करताले? पुलीस हफ्तो खाताले. तेच पुलीस डिपार्टमेंटाचो मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी करपाक मनीस आहा. So how can the magisterial inquiry be considered fair? It will never be fair. So I don't know that Sarpanch, neither have I discussed with him any of these issues. But I can tell you one thing for sure, that एक सरपंचाक बोट दाखोवप आनी उरिल्ली पॉलिटिकल क्लास आनी गव्हर्मेंट आपूण तातूंतल्यान भायर सरप हें जावंकूच So, few days back, you have done a serious allegation. तो रिपोर्ट आसा पळय तो आउट करून सरकारान थोडेच पॉयंट कितें तुमी मागणी बी करतात पुराय रिपोर्ट ना हांव ते रिपोर्टाकूच मानना. पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी म्हणटा फार्स. मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी स्टॅम्पीड हांगा जाली लहराई देवळान मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी जाली. कितें रिपोर्ट आयलो की कोणाक तरी ट्रान्सफर कर म्हणून. हें ट्रान्सफर करपाक मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी केल्ली. सो मनशाचें लायफाचो व्हॅल्यू इज वर्थ अ ट्रान्सफर. आनी हांगा मनीस मेले ते सरपंच भितर तो वॉन्टेड मरता आहा. मागीर हें बरें मरे बेस्ट. आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर खंय गेले मेले. फायर डिपार्टमेंट खंय गेलो, एनवायरमेंट खंय गेले, ते पुलीस खंय गेले. कोणाक खबर नाशिल्लें तें कितें लिपून चलतालें दोंगरां भितर. आमदाराक खबर नाशिल्लें, सरकाराक खबर नाशिल्लें. आमदार म्हणटा की 33 एनओसीचेर तेणी सायन केला म्हणून. आमदार आतां हें उलोवचें पडटा ताका. आमदाराचेर आनी कितें उलयतलो तो. आमदार खंयचे परिस्थितीन थंय आहा आनी ताची परिस्थिती कितें आहा ती पळयल्यार काकूट दिसपाची. ज्युडिशियल इन्क्वायरीची मागणी करता तुमी मॅजिस्ट्रेट 100% ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक असेंब्लीत मागणी करता तुमी 100% करता. तितल्याच न्ही हांव मागणी करतलो की जे दिल्ली ते रस्त्यार जंतर मंतराचेर एजिटेशन चल्लां पळय तांकां आवाज दिया म्हणून एसेंब्लीन. ते जंतर मंतराचेर कित्याक एजिटेशन करता? कित्याक गोंयचे लोक कांय करना म्हणून. गोंयचो सरकार भेड्डो जाला, आंधळो जाला. सेन्सिटिविटी सगळी गेल्ली आहा गोंयच्या सरकाराची. म्हणून ते वचून जंतर मंतराचेर एजिटेशन करतात की थंय तरी करून मातसो सरकार जागो जाता काय पळयतात ते. हें दीस इज रॉंग. गोंयचो सरकार खंय आहा? गोंयची सरकार म्हणटी वस्तूच ना. हाजेरूच कळटा न्ही. 25 लोक मेले ते डिस्कस करना. सरपंच जर रिस्पॉन्सिबल ब्रिंग इट एज अ एजेंडा आयटम फॉर BSc. वंदे मातरम कसो आयलो? वाय नॉट 25 जाणांची मरणां? 25 जाणांचें मरण इज नॉट अ बीग इशू. गोंयांत कोणें चिंतूंकूच नासली अशी वस्त जाल्या मरे. एंड इट इज नॉट फायंडींग मेन्शन in the business of an assembly which begins its year first session of the assembly. थंय हें डिस्कशन येवचें ना. मागीर आमी गव्हर्नराचेर हें म्हणटले. गव्हर्नर कितें उलयतलो तो पळोवया मरे. तो म्हणटलो मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी हॅज मेड दॅट सरपंच रिस्पॉन्सिबल. मायकल लोबो भाशण दितलो ते गव्हर्नर उलयतलो अशें म्हणटें. Vijay,